सर आनीक म्हळ्यार सद्याक 2027चे इलेक्शन जावपाचें आहा इन कमींग मंथ्स. सो सद्याक खुबशे जाण इंट्रस्ट दाखयता आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सद्याक काँग्रेस एक्टीव जाला आनी खुबशे ते इनिशिएटीव घेवन लोकांक प्रचार बीन करपाक स्टार्ट केला. आनी काँग्रेसाचो जो प्रेजिडेंट आहा गिरीश चोडणकर तेणें सांगलां की डिफेक्टर्सांक तिकेट दिवपाना म्हूण. तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमकां तेंचे तिकेटीचे कोणाक पडलेले, आमकां तिकेट जाय तेंची. आमी आहा BJPन आनी BJP सक्षम आहा आनी आमचो जे पळय फुडलें 2027 जें इलेक्शन आसा तें इलेक्शन आमी 27 म्हणटाले, पण आमकां अशें तरी दिसता आमी 27 30+ जातले. जे आयज आमचे डबल इंजीन सरकार जे मोदीजीचें काम पळोवन सगळे भुरगे युवा म्हण युवती म्हण किंवा ल्हान भुरगे ते जाणटे पर्यंत सगळे इम्प्रेस जाल्ल्या मोदीजीचें काम कर. डबल इंजीन सरकार आयज जे पळय गोंयांत ज्या पद्दतीन आमचें पळय काम चालू आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर जे पळय चालू आसा, तूं बिलीव करतना म्हाका दिसता आमी जन्मभर जरी जाणटे जावन जरी गेल्ले जाल्यार आमकां अशें पळोवचें आमकां दिश्टी पडचें नासलें. ह्या पद्दतीचें आमचें काम जालें. अटल सेतू तुमी पळयला, आमी केन्ना चिंतलेलो इतलो वयर आनी ब्रीज कोण बांदतलो. अशे प्रोजेक्ट येयला. आयुश हॉस्पिटल येयला, मागीर कॅन्सर हॉस्पिटल न्यू येयलेलें आसा. त्याच बरोबर जुवारी ब्रीज पळय 2 अशे ब्रीज काडले. आनी जे आयज तुमी रोड पळयता सगळे पळयता हे आमच्या नशिबान जे ब्रीज आयज म्हाजोच घोवणाळ्याचो ब्रीज पळय 50 कोटीचो धांवजे आमी पळय ओवर ब्रीज काडटा रेल्वे ट्रॅका कडल्यान तो पळय. म्हणजे सातत्यान तुमकां सांगपाचें म्हणजे जे हांव पळय उलयतलो तें कमी पडटलें. एक असो डेवलपमेंट आमच्या गोंयांत चल्लेलो आसा डबल इंजीन सरकाराच्या. आमचो मुख्यमंत्री सातत्याने आमकां हेल्प करीता, मदत करता. प्रत्येक मतदारसंघान तेजें सारकें बारकायेन लक्ष आसा. जें तुका कितें जाय कितें नाका हें सगळें तेज्या पर्यंत आमी पावयता. दोतोर आमकां म्हणजे आमच्या चीफ मिनिस्टराक आमी सांगता आमकां हांगा हे ब्रीज जाय, आमकां हांगा हे डेवलपमेंट जाय. कॉलेजी पळय आमी कितल्यो बांदलेल्यो आसा. म्हाज्या मतदारसंघान सुद्दां एग्रीकल्चर कॉलेज येयल्या. म्हणजे तुका पाडो जर वाचीत जाल्यार आमकां टायम पावचो ना. पण हांव खूब अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्र्याचें आनी आमचे प्रायम मिनिस्टराचें. कारण पयलींच 12 वर्सां जाल्या. ह्या 12 वर्सान जो पळय तेणी विकास केल्लो आसा आनी खास करून आमच्या गोंयांक तो सदांच तेजो आशिर्वाद आमच्या गोंयांत आसा. एक मोठो डेवलपमेंट तेका लागून आमचे युवा जे पळय आयज आहा हे सारके सातत्याने BJP बरोबर आसा. आनी BJPक ते केन्ना आमी बाबा वोट मारताले अशें तांकां आमच्या पेक्षा तांकां चड हें आसा. आनी आतां तूं म्हणटा हे आतां कोण एक्टीव जाले आतां ती अळमी आतां पावसाक येतली. पावस जालो की मागीर ऑटोमॅटिकली कोसळटली. म्हणजे कोण तरी कळ्ळें तुका न्हू. ह्या पद्दतीचें हे आतां भायर सरता. आमचें लास्ट 4 वर्सां काम पळया आमी कितें पद्दतीन काम करता. डे 1 सान आमी जिखल्या उपरांत लोकांच्या मदीं त्यान पयलीं आसलेले आतांय आसा आनी फुडें आसतले. आनी लोक आमकां ह्या फाटी म्हणजे तुका सांगना आमकां आमचें टार्गेट आसा जें आमचें भारतीय जनता पार्टीचें एक विजन आसा. कुमारगांव मतदारसंघ हो 12,000 मतांनी आमी BJP निवडून हाडपाचें आमचें जे पळय आमी टार्गेट दवरला आनी आमी सक्सेस करतले. काँग्रेसान म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोणूय कॅन्डिडेट तुमकां काय फरक पडना? अरे काँग्रेस खंय उरल्या. काँग्रेसी कडेन कोण आहा, कोण लिडर आसा दाखय म्हाका आसा जाल्यार. आनी यो सांग हांगा लडपाक हांव पळयतां. तूं टेन्शन घेवपाचें कांयच हें ना. कारण तुमकां आमच्या पेक्षा पयलीं सगळें हें आसता. हे बिश्टी अळमी आतां येयल्या पळय ती अळमी थोड्या दिसांची जे पळय आमी पळय कितें काम करता न्हू ते आपलो विकास करूं येतले. आमी लोकांचो विकास आनी मतदारसंघाचो विकास करपाक हितून येयल्ले आसा कळ्ळें न्हू. ते फक्त त्या टायमार येतले लोकांक भुलयतले. ते लोक कोण बळी पडपाचे. लोक भरपूर शिकलेल्या ह्यान पयलीं ते कोणा बरोबर आसलेले आनी तेमी कितें केलां हें सगळें लोकांक पयलीं खबर आसा. म्हाजो फक्त इतलोच हांव काँग्रेसींतल्यान BJPन कित्याक गेला हांव मोदीजीक इम्प्रेस जालो. मोदीजीचें काम पळयलें, डॉक्टर प्रमोद सावंताचें काम पळयलें. आनी जर हेंचे बरोबर आसलेलो डे बाय डे आमी लाठी चार्ज हो मोर्चा तो मोर्चा करून हेंचो लाठी चार्ज महिलांक मारप हेच तेंचें चलतालें. म्हणून आमी BJPन गेले जेणे करून BJP एक सारकें बेस्ट काम करता, बरो डेवलपमेंट करता. डबल इंजीन सरकार आसा. आमच्या भुरग्यांच्या जॉबाचीं कामां, आमचो मतदारसंघाचो विकास इतलोच आमचो ध्येय. म्हणून आमकां खूब अभिमानान आमी सांगता येता ते 2027 जें इलेक्शन पळय जातलें तें 27 न्हू 27 30+ हाडपाचें जें आमचें मोदीजीचें विजन आसा. आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचें लिडरशिपीचें जें विजन आसा त्याच बरोबर आमचो अध्यक्ष दामूबाई नायक तेजें विजन जें आसा हें आमी 100% सक्सेस करतले. त्या भायर गिरीश चोडणकरान म्हणला की आमी 21 सीट फूल कॉन्फिडन्सान आमी निवडून हाडटले. पयलीं सोद 21 खंय आहा जाल्यार तेंचे 21 कॅन्डिडेट खंय आहा जाल्यार पयलीं सोद. आनी ते सोड 5 तरी निवडून हाडपाची जर हिम्मत आहा जाल्यार पळय सांग. ते उलोवपाचें खूब कितें उलयतले.
आनी थोडे दीस आनी आतां स्टार्ट जाला आतां फुडें पळय कितें कितें जातलें तें. काँग्रेस मतदारसंघात जर जाल्यार समीर वळवयकर म्हणटा की आपूण आपल्याक हांगा तिकीट मेळटलीच काँग्रेसीच्यान, जाल्यार तेजेर तुमी कशें पळयता तुमी? पळय बाबा, कोणाक कितें तिकेट मेळटली कोणाक मेळची ना हेजे आमचें कांय विचार ना आनी आमकां तेंच्या बद्दल उलोवपाक आमकां इंट्रस्ट ना. कारण आमी आमचेर फोकस करता, आमी मतदारसंघाच्या विकासाचेर फोकस करता, भुरग्यांचे जॉबाच्या बद्दल आमी विचार करता, भुरग्याच्या शिक्षणाच्या बद्दल विचार करता, आमचे सातूय पंचायती कश्यो क्लीन जावच्यो, आमचें एड्युकेशन कशें बरें जावचें हेजेर आमी फोकस करता. लोकांची सुविधा लोकांक कशी बरी मेळची, इवन आमच्या सांतिस्तेच्या लोकांक आमकां बरे कशे डॉक्टर आमी दिवचे आनी कशें तेंचे बरे पद्दतीन आमी काम करचें आमचें इतलेंच भर आसता. प्रत्येक जाग्याचेर आमी बारकायेन लक्ष दीत आसता. सातूय पंचायतींनी आमी काम करीत आसता. एम्बुलन्स बाबा आमकां टायमार खंय जाय, आमचे रॅम्प सारके आसा काय ना, आमकां फेरी सेवा सारकी आसा काय हेजीच आमी सातत्याने. आमकां त्या बारीक आमकां चिंतपाची कांय गरज सुद्दां ना. कारण हें तुमकां लास्ट टायम तुमी पळयलां आसतलें इलेक्शनाक ते बिश्टी अळमी येता ती आतां भायर सरता. अळमी कोण ही? अळमी म्हणजे तुमी आतां जे पळय कोणा नांवां बिवां घेता ती अळमी. तुमी थोडी clear करा न्हू. मातशी- तुमी मातशें अरे clear- आमी सामकें सदांच तेंची नांवां अशींच घेता. पूण आतां कितें आसा तें आमकां तेंची नांवां घेवपाक सुद्दां एक वाज कसो येता, आमकां तेंची घेवपाचें ना. कारण सगळे लोक जे आमच्या मतदारसंघाच्या बरे सारके म्हणजे डिसेंट लोक आहा, सगळे जाणा आसलेले आसा. तेंचो आयज जो पळय डबल इंजीन सरकार आमचो जो ज्या पद्दतीन काम करता हो तांकां खबर आसा, सगळे पळयता. आनी मोदीजीक सगळे जाण सारके इम्प्रेस जाल्ले आसा. जी मन की बात जी आमी पळयता एवरी आमी लास्ट जो पळय संडे आसता एवरी मंथाचो, ती मन की बातान आमच्या गोंयचें नांव कशें आमच्या गोंयचो खंयचो भुरगो हो तो एक काडून त्या भुरग्या बद्दल विचार करता असो आमचो प्रायम मिनिस्टर आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या लिडरशिपीचेर आमी प्रत्येक जाण आमी सातत्यान बरें काम करता. तेंचे फुडें हे खंयचे हेंची नांवां सुद्दां घेवपाचें म्हाका तरी हांव तरी तांकां इम्पॉर्टन्स दिना. देव बरें. तुमकांय.